नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपली पळयात ताच्यो हेडलायन्स। मंत्रिमंडळाच्या बसकेत मायनिंग डंप धोरणाक मान्यताय। 200 कोटी रुपयाचो महसूल मेळपाचो मुख्यमंत्र्यान उक्तायला अदमास। दक्षिण गोंयांत खासगी तत्वार येतले नवे वैजकीय महाविद्यालय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिली मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत माहिती। सत्तरीत परतून एक फावट माकड तापान तकली काडली वयर। जानेर ते मार्च मेरेन सापडले माकड तापाचे 3 दुयेंती। तिगांची भलायकी आता स्थिर। मयेच्या श्री माया केळबाई देवीचो कळस उत्सव ह्याय वर्सा रद्द। अधिकाराच्या मुद्द्या वयल्यान अंदूय कळस उत्सव वादाच्या भोवऱ्यात। पर्यटकांक बरी वागणूक दिवची म्हणून टॅक्सीकारांची कलंगूट पुलीस स्टेशनात बसका। उरफाटे गोवा मायल्सूच आमची छळणूक करतल्याचे थळाव्या टॅक्सीकारांचो आरोप। लोकसभा वेंचणुकेची तारीख शेनवारा जातली जाहीर। तारीख जाहीर जाले उपरांत लागू जातली आचार संहिता। आता पळयात खबरो विस्तारान। शुक्रारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेत मायनिंग डंप धोरणाक मान्यताय मेळ्ळ्या। मायनिंग डंपांतल्यान सरकाराक 200 कोटी रुपयाचो महसूल मेळटलो अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत दिल्या। डंप पॉलिसी खातीर अप्रुवल दिला सो दॅट वी आर स्टार्टिंग विथ द मायनिंग डंप्स। हितून 2 आसा, एक अर्सवाइल लीज होल्डर्स तांच्या खातीर आनी दोज वर इन देयर प्रायवेट लँड्स एंड दोज वर नॉट इन द प्रायवेट लँड्स ताच्या खातीर सेपरेट पॉलिसी। बट डंप पॉलिसी आयच्या कडेन ऑक्शन डंप पॉलिसी हे सारखे अर्सवाइल लीज होल्डर्स पयली पे केल्ले आसा इन देयर ओन लँड तेंच्यानी डंप्स करतात एंड फॉर देम वी आर रेडी टू गिविंग देयर एरिक दॅट इज वन। आणि डंप पॉलिसी आम्ही ऑप्शन करताना ई ऑप्शन पॉलिसी म्हणजे डंप पॉलिसी तितून आम्ही बरेचसे चेंजेस केले। कोणूय आता येऊन कोर्ट करू शकता। इधर ही शुड बी द एक्सपोर्टर, ही शुड बी द लीज होल्डर, ही कॅन ओनली कोर्ट। पहिली कितें आसतालें कोणूय कोर्ट करतालो आमी सगळे ब्लॉक करून दवरतालो, ते काडून उडयला आणि आमी ही जे कन्वर्जन चार्ज भरला तेका दिवपा खातीर सरकारा कडेन रायट आसा अकॉर्डिंग टू अवर पॉलिसी। आतापर्यंत आमच्याकडे 10 ते 12 एप्लिकेशन आहेत। अप्रॉक्सिमेटली तसो पळोवंक वचत जाल्यार इट इज मोर दॅन 20 मिलियन, बट एट प्रेझेंट होल जर धरीत जाल्यार इट इज 10 मिलियन पर्यंत जरी होल जातो डायरेक्टली काय अर्सवाइल लीज होल्डराकडे पयशे सरकार घेवपाचे आसतना ना आमी खंयच्याच अर्सवाइल लीज होल्डराकडे पयशे येवपाचे आसना खंयचीच माझ्या अनलेस अनटील ताचो हिशोब सगळो क्लियर आसा त्या खातीर थोडक्यात सांगपाचें जाल्यार That will be mining एका थोडीशी एक्सटेंशन जरा थोडी एप्लिकेशन पेंडिंग आशिल्ले आमच्याकडे। किती वेळा लागली एक्सपेक्टेशन आसा डंप अप्रॉक्सिमेटली 200 crores। सो पर टनाचे तेने चार्जेस असतात लायक ई ऑप्शन they want to pay the royalty charges, royalty charges and we will take the premium. We have not decided, we have put in the cabinet, we are not giving the free of cost, but we are not fixed at present what the premium is, but we are fixing the premium to them. Minimum at present at least more than 200 crores. IBM price प्रमाणे. So they can lift it then. आणि किती सांगणार? Okay. गव्हर्नमेंट प्रायव्हेट मेडिकल कॉलेज अंडर ट्रस्ट हे एस्टॅब्लिश करपाची ठरयल्या। दक्षिण गोंयांत खासगी तत्वार नवे वैजकीय महाविद्यालय येतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। सरकाराच्या ट्रस्ट वतीन हे विद्यालय जातले। ट्रस्टाच्या अध्यक्षपदाचेर मुख्यमंत्री जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारी वांगडी म्हणून महाविद्यालयाची मंडळाचेर आसतले। या महाविद्यालयात गोयच्या विद्यार्थ्यांक खातीर राखीव सीट दवरतले अशी माहिती मुख्यमंत्र्यान दिल्या। हे शिवाय कंत्राटी पद्धतीन कर्मचारी घेवप, पेट स्कॅन सुविधा चालीक लावप हे सारखे निर्णय शुक्रारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेत जाल्यात।
गव्हर्मेंटान प्रायव्हेट मेडिकल कॉलेज अंडर ट्रस्ट हे एस्टाब्लिश करपाचें थारायल्या साऊथ गोंयांत आयज डिसिजन जाला. There will be the trust headed by the chief minister and also the opposition leader and opposition MLAs. The head of that party will be in the trust. That trust will run the private medical college through that. आमची जी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे हांगासर आमी प्रायव्हेट मेडिकल कॉलेज एस्टाब्लिश करता. हो मॉडेल नीती आयोगान फायनलायज केला. म्हणजे जरी ती प्रायव्हेट असली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कंट्रोल उरता म्हणून हे आज डिसिजन घेतला आणि वी आर गोईंग अहेड विथ दॅट. आम्ही बाकीचे सगळे प्रायव्हेट त्याचा प्रोसिजर फॉलो जातलो आणि ऑन बोर्ड कोण येवपाचो तो मागीर. गव्हर्मेंट इज नॉट इन्व्हेस्टिंग एनीथिंग. ताजी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग हे चीफ मिनिस्टर, अपोजिशन लीडर ऑफ अदर पार्टीज ऑल्सो विल बी द बोर्ड ऑफ मेंबर ऑफ दॅट ट्रस्ट. दे आर टेकिंग द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिसिजन्स and giving the powers to the trust. But how operator was finalized? Operator by RSP system. And this will helpful for the Goan student. Goan students are another maximum quota will be the reserve for the Goan students. It is not. It is decided. Some conditions are decided. South Goan asthale, Murgaon asthale. I mean, even though there is only 10,000 square meter of the land of the Jisuda, we are giving to them to establish the building and the South Goa hospital account. आम्ही आता डिसिजन घेतला. जाता तितले बेगीन RSP करून फुडल्या जून पर्यंत तरी फुल फ्लेज कॉलेज सुरू जावपाक जाय. हाच्या खातीर आमची तयारी. Setting up of the PET scan at GMC Super Specialty Medical Healthcare. आम्ही PET scan हे establish करता फुडल्या वर्षभराच्या भितर. नॉमिनेशन रजिस्टर करता लोकां खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट आसतले. DDSS बाय कार्डाचे जे PET scan करपाक भायर वयचे पडटा ही सिस्टम आम्ही गोवा मेडिकल कॉलेज एस्टाब्लिश करता. नेक्स्ट मार्केट आफ्टर इन्स्टॉल हय. Proposal of the staff on the contract basis based for the ICU at Auspicious South Goa Hospital, District Hospital and ICU चालू करपा खातीर इनिशियली आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर घेता. सगळ्या जितको ICU खातीर जो स्टाफ लागता पळय तो दोनूय स्टाफ आमी हातूंतल्यान घेता. डॉक्टर्स, नर्सीस जे कितें लागता ICU खातीर वेगळ्यो डॉक्टर्स, नर्सीस लागता म्हणून वेगळे घेवचे पडटा. प्रत्येक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी टच स्क्रीन टीव्ही सिस्टम म्हणजे फाटले फावटी इट इज एन इंटरॅक्टिव्ह पॅनल जे आमी म्हणटा ते प्रत्येक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीन दिले. ह्या म्हणजे डायरेक्ट इंटरॅक्शन विथ द पंच मेंबर्स त्या सिस्टम सगळ्या पंचायतींनी दिली. ताका एप्रुवल आसा. सत्तरीत परतून एक फावट अंदू माकड तापाचे दुयेंती सापडल्यात. जानेर ते मार्च मेरेन माकड तापाचे 3 नवे दुयेंती सत्तरीत सापडल्यात. हे तिगांची भलायकी आता बरी आसा. तांकां घरा धाडल्यात. 14-15 वर्सां सत्तरीत माकड तापान धुमाकूळ घातिल्लो. माकड तापाक लागून लोकांक मरणूय आयिल्ले. तशेंच लोक काजूंनी वचपाक लेगीत भिताले. फाटलीं कांय वर्सां हो माकड ताप गायब जाल्लो. मात आतां परतून एक फावट सत्तरीत माकड तापान तकली वयर काडल्या. सत्तरीतल्या हिवऱ्या गांवांत 2 जाल्यार गळावले माकड तापाचो एक दुयेंती सापडला. तिनूय दुयेंतींनी वाळपय सामाजीक भलायकी केंद्रात उपचार घेतल्यात आनी आतां तांची भलायकी स्थिर आसा म्हूण भलायकी अधिकारी दोतोर विकास नायक हांणी सांगलें. Since the beginning of this year 2024 आमच्या वाळपयच्या परिसरांत 3 माकड तापाच्यो केसीस डायग्नोज जाल्या. इयर बॅक 2014-15 हांगा खुबश्यो KFD केसीस आमकां मेळिल्ल्यो. ताच्या नंतर आमी जनजागृती केली, IC एक्टिविटीज केली, वॅक्सिनेशन दिल्लें आनी बऱ्याचशा प्रमाणात आमी ह्यो केसीस सकयल हाडिल्ल्यो. मागीर ताच्या नंतर KFD खातीर आमचें एक्टिव्ह सर्वेलन्स चालूच आशिल्लें. खंय तरी तें कोविडच्या टायमार मातशें सकयल आमचें सर्वेलन्स सकयल गेलें. पण आतां कोविड केसीस ड्रॉप जाल्ल्या पासून आमी हें सर्वेलन्स परत नेटान घट धरला आनी रिसंटली तर आमकां 3 केसीस KFDच्यो मेळ्ळ्या. KFDच्यो केसीस ज्यो डायग्नोज जाल्या ते पेशंट आमचे कडेन OPD लेवलार फिवर म्हणून आयिल्ले, हेडेक म्हणून आयिल्ले, थोड्यांक मातशी रॅशीस आशिल्ली. पेशंटांक जेन्ना जोर कमी जायना जाल्यार तेन्ना आमी पेशंटांक हांगा एडमीट केले. पेशंटाचे मागीर ब्लड सॅम्पल काडले आनी ते आमी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आजिलोन धाडले. पयलींच्या टायमार 1914 जेन्ना हांव जी आउटब्रेक उलयता त्या टायमार आमी हे सगळे सॅम्पल पुण्याक धाडटाले. पण आतां आमचे हॉनरेबल हेल्थ मिनिस्टरचे जे इतले डायनेमीक आसा ताणें हें मशीन स्वता आमच्या नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अवेलेबल करून दिला. त्या कारणान आमकां रिपोर्ट इमिजिएटली मेळटा. आनी हे 3 पेशंट जे आसा ते 3 पेशंट जे डायग्नोज जाल्या भितरले 2 पेशंट आसा ते हिवरे गांवांतले, एक गोळाली गांवांतलो. सत्तरीत परतून माकड तापाचे दुयेंती सापडिल्ल्यान भलायकी खात्याची यंत्रणा जागृत जाल्यात. गांवगिऱ्या वाठारांत माकड तापा विशीं जनजागृताय करपाक भलायकी खात्यान पावलां उबारल्यात.
सध्या काजीचो हंगाम आशिल्ल्यान काजू बागायतींनी वा रानांनी भोंवतना लोकांनी जतनाय घेवची म्हूण भलायकी अधिकारी नायक हांणी सांगले. इमिजिएटली जेन्ना आमकां कळ्ळें की ह्या पेशंटांक KFD जाल्या, आमी आमची मेडिकल टीम एक्टिवेट केली आनी 2 ते 3 दिसां भितर आमी ते गांवांत पावले. ह्या गांवांत आमी माकडताप बद्दल जनजागृती केली. माकडताप कसो जाता आनी माकडताप जावपाक जायना म्हूण आमी कितें खबरदारी घेवपाची हें आमी सगळें तांकां सांगलें. KFD डिजीज हो एक व्हायरल डिजीज जावन आसा, ताका आमी माकडताप म्हणटा. मंकीज म्हणजे माकडाच्या आंगार जे टिक्स असतात ते जेन्ना कॅज्यू प्लांटेशनान वयता किंवा फॉरेस्टान वयता ते तेंच्या आंगा वचून एक तर झाडार पडटा, जमनीर पडटा. आनी आतां ह्यो काजूचो सिजन आसा, आमच्या गांवची लोकां जेन्ना थंय काजींनी वयता तेन्ना चुकून ती तेंच्या कॉन्टेक्टान येयल्या कारणान ते टिक्स तेंच्या आंगार येता आनी ते तशेंच घरा आयल्या नंतर तो जो व्हायरस आसता तो ह्या टिक्सान आसता तो तांकां जावं शकता. सपोज आमी योग्य भशेन आमची काळजी घेतली, म्हणजे जेन्ना आमी कॅज्यू प्लांटेशन थंय गेले किंवा खंय फॉरेस्टान खंयची एक्टिविटी किंवा झाडां कातरपाक किंवा आनी खंयची एक्टिविटी करपाक गेले आनी आयल्या नंतर जर आमी बरें न्हाले, साबण लावन न्हाले आनी काळजी घेतली की आमच्या आंगार ज्यो टिक्स आसा त्यो काडून उडयल्यो जाल्यार हें व्हायरल इन्फेक्शन आमकां जावचें ना. त्याच प्रमाणे जर आमी जेन्ना झाडांनी वता, रानान वता किंवा खंय काजू प्लांटेशन जेन्ना वयता तेन्ना आमी प्रोटेक्टीव कवरींग म्हणजे आमचे जे कपडे आसता ते फूल स्लीव्स घालपाक जाय, शर्ट घालपाक जाय, आतां पर्यंत पॅन्ट घालपाक जाय, आमी आमचे हात पांय पूर्ण कवर करपाक जाय. त्याच प्रमाणे आमचे कडेन एक ऑयल आसा, सपोज एक्सपोज एरिया जर तर आमी ते ऑयल जे पेशंटांक आमच्या हेल्थ सेंटरान अवेलेबल आसा ते पेशंटांनी जर ते लायले एक्सपोज एरियेन जाल्यार थंय टीक बायट जावपाचे चान्सीस कमी जातले आनी ते टीक हे व्हायरल इन्फेक्शन किंवा माकडताप तांकां जावचो ना. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत. मयेच्या श्री माया केळबाई देवीचो कळस उत्सव ओनूय रद्द जालो. घराघरांनी भोंवपाक पुलीस बंदोबस्त देवीचो कळस श्री महामाय देवळांतल्यान बिरेस्तारा भायर काडला खरो, मात केळबाई देवीच्या देवळा कडेन कळस आडावपाचो प्रकार घडलो. सुरवेकूच हो वाद जाल्ल्यान ह्या उत्सवा विशीं प्रस्नचिन्ह उप्राशिल्लो. निमणे फाटल्या वर्सा तरी ओनूय वादाक लागून कळस उत्सव मदींच बंद करपाची पाळी आयली. समेस्त मयेकारांक उमळशीक लागून राविल्ल्या मयेच्या श्री माया केळबाई देवीच्या कळस उत्सवा विशीं अधिकाऱ्याच्या मुद्द्यावेल्यान फाटल्या कांय वर्सांच्यान कळस उत्सव वादाच्या भोवऱ्यांत अडकळा. बेरेस्तारा सांजे गांवकर वाड्यावयल्या श्री मामाय देवळांत पारंपारीक विधी केल्या उपरांत पुलीस बंदोबस्तान देवीचो कळस भायर काडलो. उपरांत अवसारी मोडा सयत कळस केळबाई वाड्यावयल्या केळबाई देवीच्या देवळा कडेन व्हेलो. मात थंय नायक गटांतल्या बायलां आनी दादल्यांनी प्रवेशदाराचेरूच कळस आडायलो. निमाणे कळस फाटले फाटी सातेरीच्या देवळांत व्हेलो. फाटल्या वर्सा माल्याच्या जात्रे वेळार सुमार 15 दीस श्री केळबाई देवीचे गर्भकुडीचे दार बंद दवरिल्ले. ताका लागून कळस केळबाई देवीच्या देवळांत घेवंक ना अशें नायक गटाचे म्हणणें आसा. मायाचो कळस भायर सरता तेन्ना मामलेदारान आमची काल आनी आयज 2 दीस अर्जंट मिटींग आपयली. ते मिटींगेक मामलेदारान दोना पार्टींक समजपाचो खूब प्रयत्न केलो. म्हटल्यार ते आपल्या वटेन रावले, आमी आमच्या वटेन रावले. तितून कांय तोडगो येयलो ना. तरी सुद्दां आयज तेंच्यांनी कमिटी परोप समाजान आयज तेंच्यांनी कळस जबरदस्तीन भायर काडलो. आनी आमचें मत कितें नासलें, आमी सगळ्या महामायच्या देवळा कडेन कळस बंद करपाक आनी आडोवपाक वचोंक ना. आमी आमच्या केळबाईच्या देवळा कडेन सगळो नायक गांवस गोसावी आनी इतर समाजांतले लोक सगळे रावले. आनी फक्त आमचो एकच प्रश्न आसलो की आमी देवाक देव जो मोड आसा, जो कळस घेवन गांवांत भोंवता आनी ताका देव म्हणून जे मानता, त्या मोडाक आमकां 1-2 प्रश्न विचारपाचे आसले. म्हणून आमी त्या मोडाक हांगा केळबाईच्या देवळा भितर मंडपा भितर सरच्या पयलीं आमी देवाक प्रश्न केलो की देवा आयज तुमी उमेदीन भायर सरल्या, आमचो कांय विशय ना, भायर सरपाकच जाय. आडोवपाचें आसलें जाल्यार आमी महामायच्या देवळा कडेन आड्यात रावले, पूण तुमी भायर सरल्यार बरी गजाल आसा. देवा एक आमचे 2 प्रश्न अशे आसा की जेन्ना हे कमिटी जेन्ना 15 दीस आमचे केळबाईचे एकच देवूळ जेन्ना बंद दवरले त्या टायमार देवा तुमी खंय आसले, तुमी लिपोवन रावले, कमिटी लॉक मारले आनी तो परवरी AC रुमान न्हिजोवन रावलो.
पूण तेचेर कोणी आनी तेचेर चौगुल्यांनी एक्शन घेतली ना, कमिटीन एक्शन घेतली ना आनी मामलेदार डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां हेचेर कितें उपाय काडलो ना. लास्ट आमी 15 दीस हेवटेन तेवटेन घडपडी करून एप्लिकेशन दिवन सगळ्या समाजाक लागीं करून सगळे संघटनेक लागीं करून तो विषय शॉर्ट आउट करून लास्ट 15 दिसांनी आमचो ते देवूळ उक्ते जालें. उत्सव आसलो, कळस केळबाईच्या देवळान येवपाचो आसलो. कळस भितर सरच्या पयलीं आमचे 2 पॉयंट आसले मोडा कडेन विचारपाचे. मोड म्हणजे ताका आमी आतां देवूच म्हणटा, तेच्या फाटल्या कळस हाडल्याक आमी ताका देव समजलो वयता. त्या देवा कडेन आमचे 2 प्रश्न आसले की गेल्या वर्साची 15 दीस देवीचे दार बंद आसले, नित्य दिसाची जी पुजा आसली ताका खंय तरी खंड आयलो, ती पुजा जाली ना. त्या वेळार तुजें देव तत्व जें आसा तें खंय आसलें. तूं फक्त तुजे कळस जे फायनान्स कितें मेळटा तेन्नाच तूं येतलो की तुजी तत्वां घेवन येतलो, हेंच आमी ताका विचारपाक आसलें हांगा. तुजो तत्वाचेर आसा जाल्यार तूं न्याय कर. आमकां फक्त न्याय जाय आसलो, आमी खंय बंद उडोवंक ना, आमच्या तोंडासून एक शब्द येवं ना बाबा आमी बंद करुया म्हणून. आजून जो सांगता तेणी आजून सुद्दां येवचो, न्याय करचो आनी भितर सरचो. आनी ह्यान फुडें सुद्दां फुडें आतां जात्रा जावपाची आसा, तेच्या फुडें आनी खुबशे प्रोग्राम आमचे जातले. जो कोण येतलो तेणी न्याय करचो आनी भितर सरचो. जर न्याय ना ताका भितर एंट्री मेळची ना. देव आसूं, मोड आसूं, परब आसूं नाजाल्यार आनी कोणी आसूं, तेंचे न्याय करचो. कित्याक सांगू, आमी येयल्ल्या वर्सा कोर्टान झगडटा आनी हांगा झगडटा. देवळाचे दार केन्ना बंद उरना नासले. 15 दीस कित्याक दार बंद दवरला आनी कोणें बंद दवरला आनी कित्या खातीर बंद दवरलें, रिजन कितें आसलें तें आमकां कळचें. तेच्या आमी भितर सोडटा. फाटल्या कांय वर्सांच्यान वादांत अडकिल्लो आनी समेस्त भाविकांचेर लक्ष लागून राविल्लो मयेचो फामाद कळस उत्सव अंदू रद्द करपाची पाळी आयली. फाटल्या वर्सा कळस उत्सवाक सुरवात जाल्ली खरी, मात कळस घराघरांनी भोंवतना मदेंच वाद निर्माण जाल्ल्यान हो उत्सव अर्द्यारूच बंद दवरपाची पाळी आयिल्ली. फाटल्या वर्सा चडशा घरांनी देवीच्या कळसाचें आगमन जाल्लें, मात अंदू एकाय घरान देव व्हरनासतना हो उत्सव रद्द करपाची पाळी आयिल्ल्यान मयेच्या समेस्त भाविकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. काल जे पद्दतीन नायक गटांतल्या लोकांनी देवीच्या कळसाक आडोवन देवळांत प्रवेश दिवंक नाशिल्लो तेन्नाच अंदूय ह्या कळस उत्सवाचेर वादाचें सावड आशिल्ल्याचें स्पश्ट जाल्लें. तरी लेगीत कांय भक्तांक दिसतालें की अंदू तरी सुरळीतपणान हो कळस उत्सव साजरो जातलो. कालचो वाद मतींत घेवन कळस उत्सवा वेळार परत वाद निर्माण जावपाची शक्यता निर्माण जाल्ल्यान देवस्थान समितीन निमाणे कळस उत्सव रद्द करपाचो निर्णय घेतलो. मयेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयांत येवपी पर्यटकांक बरी वागणूक दिवची म्हणून थळाव्या टॅक्सीकारांची कलंगूट पुलीस स्टेशनात बसका जाली. मात गोवा मायल्स गोंयांत आयिल्ल्याक पर्यटकांचेर जावपी हल्ल्यांनी वाड जाल्या आनी थळाव्या टॅक्सीकारांचेर छळणूक जाल्ल्याची उरफाटी कागाळ थळाव्या टॅक्सीकारांनी केल्या. गोंयांत येवपी पर्यटकांक बरी वागणूक दिवची म्हणून थळाव्या टॅक्सीकारांची कलंगूट पुलीस स्टेशनात बसका जाली. गोवा मायल्सच्या एका नोटीसी वयल्यान थळाव्या टॅक्सीकारांक कलंगूट पुलीस स्टेशनात आपयला अशें तांकां कळिल्लें, मात पर्यटकांचेर जावपी हल्लो प्रकरणात निर्देश दिवपाक आपयिल्ल्यान थळावे टॅक्सीकार बेजार जाले. उरफाटे गोवा मायल्स गोंयांत आयिल्ल्या पर्यटकांचेर जावपी हल्ल्यांनी वाड जाला अशें थळाव्या टॅक्सीकारांनी सांगलें. हालीं 2-3 एक इन्सिडंट जाल्ले आहा वेरीन ट्युरिस्टां कडेन वाद जाल्लो आहा तेंचो आनी थोड्यांक फ्लायट चुकलेले आहा दुसरे रिजना खातीर. सो ताच्या खातीर तांकां आमी समजोवपाक आनी रिक्वेस्ट करपाक आपयल्ले की अतिथी देवो भव हे आमचे जे ट्युरिस्ट येतात ते आमचे पोट भरपा खातीर हांगा गोंयांत येतात. सो तुमी तांकां बरे भशेन वागया आनी तुमी बरें तांकां मेसेज धाडा की तुमी बरें वागयले जाल्यार थंय वचून ते आनीक 4 जाणांक सांगतले आनी गोंयांत ट्युरिस्ट येतले. हेज्या खातीर हो दीस इज मेन क्रक्स ऑफ द मिटींग. आमचो एक डिमांड आसलो मॅक्सिमम तुमी पयला ते डिस्कशन आसलें फक्त गोवा मायल्साचें. इवन जे असॉल्ट जाता खंय असॉल्टाक खंयच आमचे कोण ड्रायव्हरान केला कितें केला खंयच सपोर्ट करना. असॉल्ट जे जालां तेजेर एक्शन जावचें. कित्याक ट्युरिस्टाचेर हात घालप इवन कसले जेन्युइन रिजनाक तो ट्युरिस्टाक हात घातला कोणी आमी ताका कसोच सपोर्ट करिना. PIकूय सांगला आमी डिवायसली एक्शन घे.
मग त्याचा रूट कॉज कित्याक तुम्ही गोवा मायल्सा पयलीं तुम्ही एज अ रिपोर्टर खबर आसा कितल्यो केसी जाताल्यो गोंयान असॉल्टाच्यो कितले ट्युरिस्टाक हॅरेसमेंट जाताले आतांच ऑल ऑफ सडन गोवा मायल्स येयल्ल्या कित्याक हॅरेसमेंट स्टार्ट जाला कित्याक हे आतां व्हिडिओ व्हायरल जाता हॅरेस केले हे केले आमी पळय परतूनय सांगता जे कोणी हॅरेस केला ताका आमी कशेंच सपोर्ट करना ते लिगली एक्शन जावची आमी मोपान आमी ह्या कोस्टल बेल्टार आसा जे आमी पळयला की प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता आनी तेंच्यांनी त्यो आडयला कित्याक कोणूच एक्शन घेना तांकां आडोवच्यो पडल्यो आनी थंयसर तो इशू क्रिएट जाला प्रायवेट रेंटाक दिता म्हण थळाव्या टॅक्सीकारांक पोरके करून सरकार फकत गोवा मायल्साक सपोर्ट करता अशें थळावे टॅक्सीकार म्हणटात गोवा मायल्स थळाव्या टॅक्सीकारांक हॅरेसमेंट करता असो आरोपूय थळाव्या टॅक्सीकारांनी केलो गोवा मायल्स सरकाराचे सोयरे आनी आमी खंय तरी दुसरे कोण तशें जाल्ले आसा की जी मशिनरी आसा ती गोवा मायल्साक ज्या तरेन सपोर्ट हांव एका डिपार्टमेंटा एका ब्लेम करिना ओवरऑल जी गव्हर्मेंटाची मशिनरी आसा जी गोवा मायल्साक सपोर्ट करता सांगचें म्हणल्यार आतां स्पीड गव्हर्नून तुमकां खबर आसा इशू जाल्लो सगळ्यो गाडयो आमचे गोंयकार जे घेवन वयता ते आडोवन खंय तरी स्पीड गव्हर्नर गोवा मायल्साचे आडयले ते डायरेक्ट म्हणटा गोवा मायल्स का अश्यो फाटल्या दिसांनी 15 दिसा अशें जाल्ले की आमच्यो लोकलांच्यो सगळ्यो गाडयो मॅक्सिमम बंद आसल्यो फक्त चलताल्यो ह्यो एपाक चलता त्यो गाडयो कश्यो कितें कोणाकूच खबर ना सो इतलो तांकां सपोर्ट आनी आज नसता इवन तूं आतां तुज्या घरा कडेन गाडी पार्क केला आनी ताका तूं विचारशीत गाडी कित्याक पार्क केला ते आपल्या कंपनीक कॉल करता आनी 4 दिसांनी आमच्या भुरग्यांचेर केसी जाता ह्यो कश्यो कितें कांयच सदमाना तांचो कोण तरी MD काय कोण तरी येता तांचो ऑफिस बेरर बसता केस फायल करता आमच्या भुरग्यांक अरेस्ट करून येता तूं तांकां वयतना अडकीशी तुजो बायकीचो नंबर काडटा हांगा कंप्लेंट रजिस्टर जाता हे खंय तरी आमचेर पळय हॅरेसमेंट हे आमचे अगेन्स्ट जी मशिनरी यूज चल्ला हेजेर मातशें खंय तरी स्टॉप जावचें सीएमान सुद्दां सांगलेलें प्रत्येक मिटिंग आमकां कितें तरी गोवा मायल्स या फक्त ओन्ली फॉर ड्रॉप म्हणून पूण ते आतां घरान येता ताट वाडलेलें आहा थंयच्यान व्हरोन थंयसर आमचे भुरगे हे जातलेच न्हू पर्यटकांचेर जावपी हल्ल्यांचे प्रकार शांत करपा खातीर पुलिसांनी आपयल्ली टॅक्सीकारांची बसका उरफाटी गोवा मायल्सच्या विशया वयल्यान तापली स्नेहा हसोटकीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही लोकसभा वेंचणुकेचे वेळापत्रक शेनवारा 16 मार्च दनपारां 3 वरांचेर जाहीर जातले बिरेस्तारा भारताच्या वेंचणूक आयोगाच्या रिकाम्या 2 पदांचेर अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या उपरांत नवी दिल्लीत शुक्रारा सकाळी आयोगाची बसका जाली हे बसकेत वेंचणुकेचे तयारीचो नियाळ घेतलो वेंचणूक आयोगान शेनवारा दनपारां 3 वरांचेर पत्रकार परिशद घेवन वेंचणुकेचे वेळापत्रक जाहीर करतले उपरांत आचारसंहिता लागू जातली लेखा संचालनालयाच्या पणजीतल्या पोरण्या फजेडा ह्या इमारतीत एका तिजोरेत वट्ट 5000 दुर्मिळ नाण्यांचो खजिनो सापडला हातूंत किंग विक्टोरिया तशेंच किंग विलियम हांची चित्रां आशिल्ल्यो 33 नोट्यो तशेंच मोलादीक भांगराच्यो आनी हेर वस्तूंचोय आस्पाव आसा अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सची जुनी बिल्डिंग आसलेली पाजेंता बिल्डिंगेतली सरकाराची तिजोरी आशिल्ली ती सरकाराची तिजोरी ओपन करपाचें सरकारान डिसिजन घेतलें आनी ती सरकाराची तिजोरी ही आमची कमिटी आशिल्ली प्रिन्सिपल सेक्रेटरी फायनान्स डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स ह्या सगळ्यांच्या मदीं आनी ती तिजोरी ओपन केली आनी त्या तिजोरी जे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग फोटोग्राफ्स हें सगळें ओपन करून तातूंत आमकां ज्यो गजाली मेळटा तुमच्या मुखार दवरतात द डिटेल रिपोर्ट ऑफ द सेम इज प्रिपेर्ड अलॉंग विथ द एनेक्सर कंटेनिंग द डिस्क्रिप्शन ऑफ द आयटम्स एंड फाउंड देयर इन प्लेस along the side for the pursuer, okay, and also the brief list of this place, okay, which was approximately 5,000 antique coins as per the list it is found, 307 copper coins of 15 rails of different years, weight is 3.1, 814 with Arabic inscriptions, weight 4.780 kg. 1,746 Arabic coins, weight 20 kg. 787 copper coins, weight 15 kg. And King Williams, याचे सगळे photographs आणि याचे आसा. 320 antique coins, weight 3.477 kg. Antique currency notes of different denominations, 33 numbers approximate. Gold pieces of weight 2.234 kg approximate. Jewelry consisting of bangle, pendant, chain, rings, earrings, lockets, bracelets, etc. Various types. एका पिशवेत बांधिल्ले आशिल्ले.
very old household items like tumblers, pens, plates, saucers, etc. Religious item like arti, divo, lamp, appearing very old, antique asa, and other miscellaneous item. हे सगळे तातूंतल्यान सापडला. तातूंतले हे काही फोटोग्राफ जस्ट तुमच्या मुखार दवरपा खातीर. Sir, what is the total approximately cost of these items in international market? At present, ताजी cost international मार्केटाची म्हाका सांगून दिवं कितें आसतली ती. आमच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट ताचो सगळो एक रिपोर्ट रेडी केला. ऑल्सो वी हॅव सेंट्रल आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाकूय कळना ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या कडेन आसा. परत हेजे आमच्या सेफ तिजोरीत जे आसा पळय ते सगळें दवरला. विद्यार्थ्यांक बरी आणि वाईट वागणूक ह्या विशीं मुळावें शिक्षण दिवपा खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण दितले. हे विशींचे 27 व्हिडिओ आसात. तातूंतल्या फाउंडेशन लेवल एकाचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शुक्रारा केले. पुराय भारतांत लेगीत शिक्षकांक हे व्हिडिओ महत्वाचो थारतलो. ह्याच हेतान हो उपक्रम चालीक लायिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्याचे म्हणणे. म्हणजे सगळे गव्हर्नमेंट एज्युकेशनचे टीचर्स आणि एडेड एज्युकेशनचे टीचर्स हांच्यांनी द लॉन्च ऑफ द फाउंडेशन लेवल 1 व्हिडिओज ते 27 व्हिडिओज काढले. मी आता भितरले 3 व्हिडिओ पळयले. दीज ऑल व्हिडिओज आर स्पेशली फॉर द टीचर्स. तांकां ट्रेन करपा खातीर की फाउंडेशन एज्युकेशन कशें फुडें व्हरप आनी तांकां ट्रेन करून फाउंडेशन एज्युकेशनचे वेगवेगळे जेका आमी पंच ज्ञानेंद्रिय म्हणटा ती पंच ज्ञानेंद्रियांची शुद्धी करपा खातीर कशा पद्दतीन एज्युकेशन फाउंडेशन कोर्साचेर शिकवप. म्हणजे हे सगळे सांगता आसतना पृथ्वी, आग, तेज, वायू आणि आकाश ह्या सगळ्यांचे आमी पंचेंद्रिय सांगता आसतना म्हणजे टच आसतलो, स्मेल आसतलो, टेस्ट आसतली, ओके, हे सगळे तांच्या मदीं ताजी वाड जावपाक जाय, तांच्या मदीं ताका सेन्स समजपाक जाय म्हणून ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. आनी ह्या कन्सेप्टाचेर हे व्हिडिओज काडलेले आसा. हांव म्हणजे सगळ्या टिचर्स आनी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. इन लॉंग रन these videos not only effective in the state of Goa but these videos will be effective all over the India. ह्या पद्धतीचे फाउंडेशन पोस्ट लेवलाचेर काम करता सगळे टीचर्स आणि बाकीची टीम तांच्या पुराय अभिनंदन करता. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.